आयज व्हॅलेंटायन डे दिसा विधानसभेचें मतदान गोंयांत जाता. ह्या फाटभुंयेर राज्यांत बायलां खातीर एक खास पिंक बूथ तयार केला. ह्या उपक्रमाक बायलांनी खूब बरो प्रतिसाद दिला. बायलांनी गुलाबी रंगाचे कपडे घालून ह्या पिंक बुथाचेर आपलें मतदान केलें. गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना कांय मतदान बायलांनी आपलें मत व्यक्त केलें. तशेंच नवें सरकार बायलां खातीर बरें काम करतलें असो विस्वास ताणें उक्तायलो. योग्य उमेदवारांक आपलें मत दियात अशें आवाहन लेगीत तांच्यांनी लोकांक केलें. म्हापसा पेडे हांगासर आनी गव्हर्मेंट स्कूल हांगासर म्हणजे भायर आसा. कांय वोटर्स हांगा म्हाका मेळ्ळा आनी वेलेंटायन थीम तांचे कडेन पळोवपाक मेळटा. सगळ्यांनी रेड घालून आयिल्ले आसा, वोटींग जाल्लें आसा तांचें. सो तांकां विचारया की आज वोटींग करून वेलेंटायन डे दिसा कशें दिसता तें. आयज आमी खूब हॅप्पी आसा की चल आमचे वोट जाले, so we have elected for the correct candidate. We are happy, आमी खूब खूश आसा. हय. कशें दिसता की तुमकां फाटल्या कांय वर्सांनी, 5 वर्सांनी कितलें डेवलपमेंट जालां कशें? डेवलपमेंट म्हणजे आमच्या एरियन तरी म्हाका कांय डेवलपमेंट दिसना, पूण आमी आतां असो नवो कॅन्डिडेट असो आमी चिंत्ता की नवो येवचो कसो आनी हांगा डेवलपमेंट भरपूर जावचें अशें आमकां दिसता. अशें दिसता की बदल जातलो कसो ह्या फावटी? जातलो एखादो. एक वेळ जाय, एक वेळ जाय. चड करून जातलो, कित्याक आतां सगळे जागे जाल्या, ताका लागून म्हाका दिसता की आतां तरी ते करतले कितें तरी डेवलपमेंट. बरें, आज वॅलेंटायन डे, सो तुमचें कितें प्लॅनिंग आशिल्लें आज वॅलेंटायन डेचें म्हणून लेट बी आयला अशें कितें? हय, आतां आमकां मतां करून आमकां आयस्क्रीम खावपाक वचूंक. ना, आनी आमी लेट येवंक नासले, आमी टायमार. टायमार आयिल्ली. आज मातशी, आतां मातशी गर्दी. आतां क्यू कमी जाल्या. बरें, कितले वेळ रावचो पडलें हांगा लायनीन तुमकां? एक वर रावले. 2 वर्स. एक वर रावले. एक वर रावचें पडलें आमकां. कितले वेळ रावचो? आनी कशें आशिल्लें भितर, म्हणजे वेल प्लॅन्ड आशिल्लें? Well planned, well systematic. Okay, हांगासर स्पेशली पिंक बूथ केल्लो आसा, सो ताच्या बद्दल कितें सांगतली? पिंक बूथ नायसली अरेंजमेंट. पण पिंक बूथ पळोवन तुमकां कितें अशी आनी उमेद बी कितें आयली? पिंक आमचो एक्चुअली फेवरेट कलर, सो आमकां आनी मातशी उमेद कशी दिसली कलर पळोवन. अशें ते स्पेशली बायलां खातीर केला तसो? स्पेशली. आनी बायलांचीच मेजॉरिटी आसलेली थंय. चड बायलो सगळी. Vote for the right candidate. Okay, so तुमचो कितें मॅसेज आसा सगळ्यां खातीर? Vote for the right Vote for the right candidate.